गोंयांत कोयराच्यो कागाळी वाढत चल्ल्यात। गरिबांच्या घरांत नासतालो इतलो कोयर म्हापशेच्या राजवाड्यार दिसता। जनता स्कुला कडेन कोयराच्यो राशी जाल्यात। म्हयने जाले पालिकेक कागाळी करूनय फायदो ना, थळावे सांगतात। नगरपालिकेन वचून पाय धरले तरीकय प्रश्न सुटावो जायना खंय। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा राजवाड्यार आयज आमी जर पळयशात जाल्यार आयज आमकां हांगा कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा। कांय दिसा पयलीं हांवें हांगासरली बातमी केल्ली की लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज डंप करता। खंय तरी आयज म्युनिसिपालिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली की तेंच्यांनी हो कोयर जो आसा हो क्लीन करपाक जाय, पूण आजून मेरेन ही गार्बेज हांगा क्लीन जाल्ली ना। लोक हाडटा आनी गार्बेज हांगा डंप करता। हांगासरल्या थळाव्यांचें म्हणणें आसा की तेंच्यांनी खूब फावटी म्युनिसिपालिटी कडेन कंप्लेंट केल्ली की हांगासरली गार्बेज आसा ही क्लीन करपाक जाय, पूण आजून मेरेन ही गार्बेज हांगा क्लीन जाल्ली ना। तशेंच हांगा जनता हायस्कूल आसा, भुरगीं हांगा शिकपाक येता। हांगा इतलो घाणवास निर्माण जाल्लो आसा की हांगा 2 मिनटां उबे रावशात जाल्यार उबे रावपाक सुद्दां मेळना, इतलो घाणवास निर्माण जाल्लो आसा। खंय तरी ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी आयज कारवाय करपाक जाय आनी ही गार्बेज जी आसा बेगीनच्या बेगीन आयज क्लीन करपाची गरज आसा। तशेंच हांगासरले जे रस्ते आसा हे अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक काम केल्ल्या कारणान ते फोडून दवरलेले आसा। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन ह्या रस्त्यांचें डांबरीकरणूय आयज जावपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।